Jacome Gonsalves. But Jacome is from Divar, and Jada also. And he's a companion of Fr Jacome Gonsalves. Because the guy in Chicago, he's a bunch of us, he's a guardian, and he's a Jacome Gonsalves. And he's a awesome server in 2017 modern service, Jacome of Sri Lanka. Every year, July, we have a Yadgiri Galun, so Salam can pass. Divari Che Igor Chenta, St Joseph Vaz and Padre Jacome Gonsalves, Ache Putle Gatler, a Firgochen, Divari Che Firgochen. A Divari Che Firgochenta, Jacome Gonsalves. वाडलो तो पुत या गांवचो आणि महान धर्म प्रगटणार श्रीलंकेन ताणे कोरेस म्हणल्यार जुजेवासान मिसावांचे बी रोयले जाकोम गोन्साल्विसान ते शिपले आणि देवान ते वाडयले तो ताका बेगीनूच पा जुजेवासाक आलतारचो मान मेळ्ळा तसो तो व्हडल्यांतलो व्हडलो मिशनार जुजेवाजा फाटल्यान पूण तो जाकोम गोन्साल्विसाकूच बेगीनूच आलतारचो मान मेळचो हो सगळ्यांचो आवंडो पुरो जावंक आमी मागूया. जाकोम गोन्साल्विसाचो सांतपणाचो हो प्रोसेस जेन्ना आमी सुरू केला हो दोबाचो आयज आमी समरोंकला. जाकोम गोन्साल्विस ताचे जिवीत आमी आयकल्यात तो एक व्हडलो जाणार मनीस आनी ताच्या बरोवपान आनी ताच्या उलोवपान ताणे क्रिस्ताचो संदेश जोडी मोडी शिकलायलो. ताच्या घरांत आमी शिकल्या तें स्कॉल आतां दिवाडीचें स्कॉल ताचें घर आसलें आनी कितें भशेन आयज जेन्ना ताका आमी मान करतना ही संदी हांव घेता आनी हो सोयेक सगळ्या दिवाडीच्या गांव बाबा भयणीच्या नांवान देवाक देव बरें करूं म्हणटा.